आतां इस्टराक खंय वचपाक कितें हा इव्हेंट हे फाटी? ओ माय गॉड मिस्टर मॅक, तू इंग्लंडासून सारको रायट टायमा आयला. हय सारकें. इस्टर ब्लास्ट म्हणून मरे आमचे वेलसांवचे फिशरमॅनान सेंट पॉल एसोसिएशनान एक व्हडलो बीच शो दवरला. आफ्टर 20 yearsआन पॉप्युलर बीच शो वेलसांव बीचीचेर आसतलो 20 तारखेक ऑन संडे. तूं आगे फॅमिली भुरग्यांक येयलेलो तो आयज चोयला. तुमी एन्जॉय जावपाचें आनी तितलेंच न्ही, तितूंत टॉप स्क्वेअर हेड बँड, तेज भायर वन मोर टॉप बँड आसा. त्या बँडाचें नांव हायवे 17. तेच पोरी जायते भाशेन बँडां आसा टॉप. आनी गोंयचे नंबर 1 सिंगर मिस्टर लॉरी, आमची कोंकणी भाशा तेमी स्वताच वयर काडल्या कोंकणी उतरां उलोवन. आनीक आमचो ज्युनियर रेगन, तोय बी इतली बरी बँडां म्युजीक आसात पात्रांव. आनी तितलेय तूं वळखता तुजे टायमाचे डीजे आसात, ताची नांव तुंय बी जाणा. पॉप्युलर टॉप गोवन डीजे Don't forget DJ Ryan Nogan, DJ Paul and DJ Ashwin. So see you guys there. Don't forget. तितलेच न्हय, आनीक हे बीट शोवाक सगळ्यांचो व्हडलो प्रायज 15 लाख हावजी आसतली. आनी ही आमचे हरिभावान हावजी दवरल्या, जे भुरग्यांक माय पाय ना कितेंय प्रॉफिट आयलें जाल्यार हे चॅरिटी दितले. तेचे आदाराक केलना जे हे बिटशोवाक फायदो मेळ्ळो जाल्यार माय पायक नासलेल्या भुरग्यांक ते चॅरिटीक हे पयशे दितले. हांव आमचे गोंयकाराक ताणेन मागता, प्लीज जाय त्या भुरग्यांक घेवन येवचे, लोकांक घेवन येवचो. आनी हो आमचो गोंयचो ट्रेडिशनल कितल्या वर्सांचो पॉप्युलर जाग्याचे बीचीचो वेलसांव बीचीर येवन संडे 20 तारखेक आमचे इस्टराचे फुगसांव फुलोयचें. Every day is a good day, Mr. Mark. Don't forget, you're on top DJ.